दैनिक गोमंतक आयोजित गोमंतक स्वास्थ्यम ह्या वार्षिक प्रश्नमंजुषेचो निकाल जाहीर जालो. ही स्पर्धा फाटले 90 दीस चलताली, जातूंत पयलें इनाम 10 ग्रामाचे भांगरा पदक साहिल गांवस हाका फावो जालें. दुसरें इनाम 2 घडयाळ्यो वंश गावडे, नित्यम कुडव हांकां मेळ्ळें. तिसरी इनामां सोहम शिरोडकर, दिया नायक, ऐश्वर्या चव्हाण हांकां मेळ्ळें. बक्षीस भेटवण सुवाळ्याक गोमंतकाचे संचालक संपादक राजू नायक आनी विलास सतरकर हे मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आशिल्ले. भुरग्यांक ल्हानपणा पासून भुरग्यांच्या हातान पेपर आसपाकूच जाय. अर्दवर तरी भुरग्यांचो पेपर वाचपाक जाय. इतलो घरांत नेम तयार करात आनी स्वता तुमी वाचून ते भुरग्यांक सांगात, ताचे कडेन चर्चा करात. गोंयचो मुख्यमंत्री, गोंयचो मुख्यमंत्री खंयचो, तो खंयच्या पक्षांतल्यान आयला, तो गोंयचो मुख्यमंत्री कसो जालो, गोंयचो आमचे कडेन येदे व्हडलें ट्युरिजम आसा, तुमचे खूब लोक मांद्र्यां किंवा त्या अर्दांतल्यान दर्या वेळे वयल्यान आयले आसतले. ट्युरिजम म्हणल्यार कितें, आमचो पयसो खंयच्यान येता, हो पयसो खंय वता, तुमचे नागरीक म्हणून अधिकार कितें आसा, विद्यार्थी म्हणून चळवळ कशी आसपाक जाय, वर्गान भितर तुमी खंयचे प्रश्न विचारपाक जाय. आनी हें इतलें न्ही तर तुमी शाळेंत वचून शिक्षकांक, मुख्याध्यापकांकूय प्रश्न विचारपाक जाता की हें तुमी शिकयतात हें कित्याक ना, हें आज पेपरांनी आयलां, हाजेर चर्चा जावपाक जाय. धावेक खंयचे खंयचे प्रश्न येतात, धावेक प्रश्न जर पाठ्यपुस्तकाचे भायले आयले तर तुमच्या भुरग्यांक कित्याक प्रश्न विचारपाक जाप दिवपाक कळपाक जायना, जाप कळपाक जाय तुमकां. कारण फक्त शिक्षण म्हळ्यार जे कितें क्रमीक पुस्तकां तें वाचप न्ही, ताजे भायरूय म्हळ्यार शिक्षक आनी तुमकां सामकें कळपाक जाय तुमचो भुरगो हो बरो नागरीक कसो जातलो. आनी बरो नागरीक जाता ताका सगळें ज्ञान हें आसपाकूच जाय. कारण लक्षांत धरात, जी आमकां फुडले भुरगे बसल्यात न्ही तांकां आमी फक्त एक प्रायज दिवपाक आपना. हांव तांकां भितर तांचो भितर एक मंत्री म्हणून पळयता, एक सरपंच म्हणून पळयता, एक मुख्यमंत्री सुद्दां फाल्यां आमकां कदाचित हेंच्या वरून मेळूं शकतो. जर मुख्यमंत्री जर ह्याच्यातून जर मिळू शकतो तर त्याचं ज्ञान वाढवणं हे त्यांच्या पालकांचं जसं काम आहे तसं संपादकांचं काम आहे, वर्तमानपत्राचं काम आहे. तर मी तुम्हाला सगळ्यांना आव्हान करेन, तुमच्या घरात असं आधी म्हणत होतो, स्वातंत्र्य युद्धात आमचा मुलगा पडणार नाही, सुभाषचंद्र बोस निर्माण व्हावा आपण तो शेजारच्या घरात. तुमच्या सगळ्या स्वप्नात पाहिजे आपल्या घरात आम्ही चीफ मिनिस्टर तयार करतो.